फादर आयज माउंट मॅरीचे फेस्ट जाल्ले आहा, तुमकां कितें सांगचें दिसता? हे जाग्यार हे फेस्त समारोप हे घडपण कित्याक ते हांगासर सुरू जाल्लें देखून ते मोंत सायबिणीचें फेस्त म्हणटा ते मोंत कपेलांत आनी आज आमी हो दबाजो हांगासर केला इतिहासीक घडणी तेच बरोबर क्रिस्तांवांक ही भावार्थाचो समारोप जायतो लोक आयलो तुमी पळयलां बरो जागो आनी बरे भाशेन हो समारोप जालो खुशाल जालें पदवी सगल्यांक हे फेस्ताची. फादर मिसान उलयता आसतना तुमी एक एनवायरमेंटाचेर उलयले आनी एक म्हणल्यार मीस काबार हातूंत एक सायनींग कॅम्पेन कितें जालें ताचेर एक्झॅक्टली कितें तें? हय आतां कितें जाणा सी आमचें गोंयचें खाशेलेपण आहा ती आमी आयडेंटिटी न्हू सांबाळूंक जाय आनी हातूंत ती आयडेंटिटी सांबाळपाक न्हू कितलोच वस्तू आहा. एक म्हळ्यार आमी आसूंक जाय. आतां म्हज्या गोंयांत हांव गोंयकार ना गोंयकार परस भायलो जर आहा म्हजी आयडेंटिटी उरली खंय. आतां हाका लागून आमी शॉर्ट टर्म आनी लाँग टर्म आमी कितें तरी स्ट्रेटजी घेवपाक जाय. आतां हांगासर कितें जातालें हें कपेल बरो जागो जायतो लोक सांजचो येवन बसता शांत वातावरण सगळीं झाडां भोंवतणी न्हंय दिसता. आतां हांगासर आतां इमारती येवच्यो फार्म हावज करपाची आतां ही फार्म हावजां म्हणटा तीं गोरवांक पोसपाचें न्हू तीं ही कुल्ल्या फार्म हावजां म्हणटच इट्स लायक रिजॉर्ट्स म्हणटच हें आतां ह्या जाग्यार हाडपाचीं म्हणटच गोंयांक आमच्या एक खेरीतपण दवरपाचें कोणाकूच हुस्को ना. फकत सगळो वेळ लोकांनी रस्त्यार येवन बोबाड घालीत रावपाचें हो आमचो एक शीण कसो आमचो म्हळ्यार आमच्या गोंयकारांचो नागरिकांचो सगल्यो वस्तू करून आमी रस्त्यार येवं म्हणटच विचून काडला ताका कांयच हो विचार हो हुस्को बी देखून आतां हांगासर काडला हाका लागून आमी लोकांकूय जागयल्यात तांचे करून हांवें म्हणलां नाका न्ही तुमकां जर दिसता जाल्यार तुमी हांगासर मारात सायन कित्याक तुमकां जर दिसता आमचें गोंय काबार जाता आमचो बरे जागे भायले घेवन वेतात म्हणटच सगळ्या भायल्यांकूय दिवपाचें आनी आमकां घालपाचें आनी भायर घालपाचें मागीर निमण आतां जो दोतोरी विकतले मागीर गोंयकारांकूय विकूंक लागतले हे आमकां न्हू चाडोवपाचें आनी दुखोवपाचें विचार. फादर तुमचें नांव कितें? फादर आल्फ्रेड वाज. थँक्यू फादर.